भाग्यवान पुरुषांचे गुरु निवारण कामचे देवा आमच्या दुष्मानांचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन. समयाच्या आबडव्यांमध्ये एक बरी खबर हाडली आणि पवित्रत्म्यावरती गर्भेस झाली. नमान मरिये कृपेंबरले स्वामी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जवशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या नादी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. अबळे समयाची साकण तुझ्या सत्ता प्रमाणे मुझ्या तई जाव. नमान मरिये कृपेंबरले स्वामी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जवशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या नादी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. आणि देवसपूत मनीसलो नमान मरिये कृपेंबरले स्वामी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जवशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या नादी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. भगवंती देवाच्या मये अमापसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्यात आम्ही पाऊस दंशा खाली प्रार्थुया येसोम्या बडव्यांवरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुत्रान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जणा झाल्या देवा गल्या बडव्या मुझे रखण्या सर्गीचे दयेन माका दिलाय तुझे तबेन मुझे मोत उजवाडाय माका राग संभाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्रव तुझे राज समकयुं तुझी खुशी सर्गा सता तशी संसारान साव आम सदी पडतो ग्रास आसम काही आणि मी आमचे सुखलेल्या भूषिताव तशांची पदका बघस आणि आमका तळ्या पडत देणा पुनवाईटांतले आमका निवार. नमान मरिये कृपेंबरले स्वामी तुझे संगता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगशे जेसो भगवंत मरिये देवाच्या मये अमाव्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळा आमे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या जसो आदि तसो आणि सर्वदा आमे. Psalm chapter 105 verse 7 muntagi amka janaklang devachi utar ya sakali chavala tas sarvespor amso dev sagla samsara tachi padvi salta tas sarvespor amso dev amso janaklang so dev sagla samsara tachi padvi salta. Jeremiah chapter 33 verse 3 muntagi maka ulomar ani hau tuka aikatalo म्हाका आज तूं उलो मार. ह्या शनवारच्या दिसा त्या सुम्याक आज आमी उलो मारया आनी म्हणटा की आनी हांव तुका आयकतलो तुका कळीत ना तें वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो तुका कळीत ना तें वर्ते गूट आज हांव तुका कळीत करतलो हांव तुका सांगतलो. आयचो दीस आमी सुम्याच्या हातान समर्पित करया कित्याक आज सगळ्या संवसारांत ताची पदवी चलता कित्याक तो पदवेदार ताच्या हातांत आज आमची चिवी दिव्या आनी माग्या पदवेदारा आयच्या दिसा आमची चिवीतून चलोवन व्हर. जाणेकल्यांक जेजू आज आपोवन आसा ताच्या मोगा लागीं ताच्या काकुती लागीं आनी ते कृपेचो अनुभव करचे खातीर ह्या शेनवारा सकाळीं आमा सर्वांक ताच्या मोगा लागीं जेजू आमकां आपोवन आसा आनी म्हण ह्या वेळार गायनात आपयता जेजू आपयता म्हाकाच तुका म्हाका तुका रूपांतरल्या जेजू जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाकाच तुका म्हाका तुका रूपांतरल्या जेजू आपयता जेजू आपयता तुका आमची पुस्ता ह्या सकाळीची वाणी आमकां भरता तुका आमची पुस्ता धैरा आमकां भरता खंयच्याय घडये
तक्षण जेजू लागी आसा कंचाय गणी उलो दिल्यारी उलो दिल्यारी तक्षण जेजू लागी आसा तक्षण जेजू लागी आसा जेजू आपयता जेजू आपयता आपर आसा तशा मोगा लागी आणि काकुळ ठेलागी या सगळ्यांचे मध्ये दैवी सगळं आम्ही अनुभव कर म्हणून या वेळा माका तुका रूपात आपल्या या सकाळच्या वेळेत सुम्याक आम्ही अर्ग येता असताना हांगा असतील दोन टेस्टमनी ऐकव्या ताका आम्ही स्तुती करी आणि वाखाणया हांव कोडी हलतावन उलयतां. डिसेंबराच्या 31 म्हजे दोग भुरगे घरा पाटी येताना बायक एक्सिडेंट जाले. दोगांक इल्ले इल्ले मार जालो. देवान आमच्या भुरग्याक रकले. आम्ही काल जातावन अर्गान पाठयता. अर्गान तुका सुम्यान जेजू ओगलप तुका सुम्यान जेजू थँक्यू जेजस. हांव मंट वलतावन उलयतां. हांव म्हज्या नवऱ्याची साक्ष तेमकां शेतां. जानेवारी म्हयन्यान म्हज्या नवऱ्याक कठीण ताप आयलो आनी कठीण ताप आयिल्ल्या द्वारे तसो एक कान बंद जालो आनी ताका कांयच आयकनासलें. डॉक्टराक कन्सल्ट केलें तो बोलतानी 50% होप म्हूण कळयलें. ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशनाक रिक्वेस्ट केलें. तांणी आमकां मार्क अध्याय 7 ओल्ड 30:3-5 रिपीट करूंक सांगलें आनी म्हाका तमन बसयलें. हें हांव आनी म्हजो नवरो आनी आमी कुटुंबाचें रिपीट करनासिल्लें. हांव 3 भितर ताका इल्लें इल्लें आयकूंक सुरू जालें आनी 7 तसो कान कंप्लीट आयकूंक स्टार्ट जालें. इतलें व्हडलें हांव चॅप केलें धन्या देवाक. हांव काळ जाण जावन अर्गान येतां. अर्गान जेसो उपलाप जेसो स्तुती जेसो वंदन जेसो महिमान जेसो. ह्या सकाळच्या वेळा 5 बसोणी आम्ही भावार्थान उसारया आणि त्याची काकूत या सकाळचे अनुभव कर म्हणूया. आयसाय चॅप्टर 30:18 पण सर्वेस फॉर तुमका दाय दकों वाट पडून आसा तुमची काकूळ करून तो उठता कित्या सर्वेस फॉर न्याय निसो देव ताचे परवस्त दौरता ती सुभागी. एक्सोडस चॅप्टर 34:6 सर्वेस फॉर त्याच्या मुखान उतरून गेलो आणि उद्धारलो. सर्वेस फॉर दया आणि काकूळ दार देव रागार सांसो कास मोगान आणि विश्वासान भरलेलो. डेट्रॉनमी चॅप्टर 7:9 तर सर्वेस फॉर तुझो देव खरोच देव म्हणून ओळखून घे तो विश्वासी देव तसो मोकरतल्यान आणि उपाय पाळतल्यान त्याच्या सात पिढीच्या पर्यान आपलो थीर मोग दाखयता आणि आपलो सल्लो सांभाळता. दोन टेस्ट मध्ये ऐकूया त्या सर्वांदराक आम्ही अर्गा दिव्यानी स्तुती करूया. माय नेम इज निशा. I have 2 testimonies on the wonderful miracles God did in my life. I had traveled to India at the beginning of January and on the scheduled return date, I tested positive for COVID. Could not return to UAE. I requested Brother Prakash's team for prayer. They gave me Psalm 144 and Proverbs 29:25. I prayed and the Lord answered me. After a few days, I did the test again and it was negative and I traveled safely. Thank you, Jesus. Another testimony is of my son who was preparing for his medical exam. He kept postponing the paper for fear of failure. Brother Prakash's team gave me Wisdom 7:7, Philippians 4:13. On the morning of the exam, my son called again saying, he is afraid, he does not want to go. I prayed with him on the phone, the above verse. He went for the exam and was successful. God has been so merciful and I always have been blessed with more than what I have asked. Thank you, Jesus. Thanks to Brother Prakash and the team for your continuous prayers. Haan, Melisha. Shirtari taun ulaita. Haan, moji baya chu testimony diunk ashaita. Moja baayek dolo duk ani doliyant gulo podullo. Tadala ami Brother Prakash lagi petition galne.
तेन्ना ब्रग प्रकाशान आमकां साम 73:26 इजाया 57:18 वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी तें सदांनीच रिपीट करनासल्या. आतां बायेचो दोळो दूख आनी दोळ्यान पडिल्लो गुळो नपायस जाला. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, प्रेज यू जीजस, अलेलुया अलेलुया. ह्या सकाळीच्या वळा देवाची उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की आयझाय चॅप्टर 58:9-14 म्हणशे हे घडी आमी पळया. तेतना तुम्ही उलो मारतल्या, तुम्ही उलो मारतल्या आणि सर्वेश्वर तुमका जाप दितलो, सर्वेश्वर तुमका जाप दितलो, सर्वेश्वर तुमका जाप दितलो, सर्वेश्वर तुमका जाप दितलो, जाप दितलो. जरमे चॅप्टर 33:3 पळ्या. अपूर्वयन आमकां देवाची उतर अपूर्वयन म्हणटा की कित्याक म्हणल्यार आज तू म्हाका उलो मारशे जाल्यार हांव तुका गुप्ती संगती आज कळीत करतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. जरमे चॅप्टर 33:3 पळय. जरमे चॅप्टर 33:3 म्हाका उलो मार, म्हाका उलो मार आणि हांव तुका आयकतलो, तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वरते गुट, ते वरते गुट आज हांव तुका सांगतलो. परतून हांगा आयझाय चॅप्टर 58:9 तेतना तुम्ही उलो मारतल्या, तुम्ही उलो मारतल्या आणि सर्वेश्वर तुमका जाप दितलो, सर्वेश्वर तुमका जाप दितलो, मुका तुम्ही ताका आपयतल्या, तुम्ही ताका आपयतल्या आणि तो म्हणतालो, तो म्हणतालो हांव हांगा असा, हांगा असा, हांव हांगा असा, हांव सदांच तुमच्या मोदे असा, तुमच्या मदगेत असा, तुमच्या सांगात असा. आज म्हणता हरि एक वळ देव हांव तुझ्या सांगात असा. म्हज्या पुता जायते बडे देवाचो ताळो आमच्या काना ऐकनाशे पाता कसेक अडकळ्यो जावन आमच्या जिवितान बदलो नासता. जायते पातकाच्या वाटेरच आमी सोलो नासता. जायते बडे देव म्हणटा म्हज्या पुता ती वाट सारखी न्हय, कित्याक हांव तुजो मोग करता. देव आमच्या मोगान सांपडला म्हळ्यार जॉन चॅप्टर 3:16 पळया. देवाचे म्हण देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की ताच्या एकल्यास पुता जेजू क्रिस्ता ताणें जण एकल्याच्या सर्वस्वा खातीर आनी बादशा वाक्य ते ताणें धाडलें. कित्याक तशें म्हणलां देव आमचो निरंतरी मोग करता. आज सरये घडी तो आमकां उलो दिता, म्हज्या पुता ही वाट न्ही त्या वाटेर वचन गा, हीच ती वाट ह्या वाटेर वचतो. उदरगते पावची वाट ही जावन आसा. पातकाक साण खोट्या वस्तूतान पयस राव, ही वस्त आमकां नासा म्हण पावयता. मुखार पळय तुम्ही जू मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखय नासता, कोणाय विरोध बोट दाखय नासता आणि कोणाची निंदा करी नासता, कोणाची निंदा करी नासता रावशात जाल्यार भुकेल्याक तुमचो उंडो दिशात, तुमचो उंडो दिशात जाल्यार आणि दुखेस्तांक भुजयशात जाल्यार, दुखेस्तांक भुजेस भुजयशात जाल्यार काळो कान तुमचो ऊस वाड उदेतलो, कान तुमचो ऊस वाड उदेतलो, उदेतलो काळो कान तुमचो ऊस वाड उदेतलो. हांगा म्हणटा आपूर पळय पळय आपूर भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात जाल्यार. आज कितलो भुक्यो नासात म्हज्या मोगाचे न्हू, कितलोय लोक आज अस्क जाला, कितले लोक आज तुमी भुकेल्ल्या उंडो जिवीत असो उंडो दिवन आसा देवाचे उतार. कितले लोक आज लिंक धाडनासात, कितल्या मागण्यांक तुमी आज प्रोत्साहन करनासात देवाचे उतार आयकूंक वाचूंक. कितल्या लोकांक ह्या दनपारचे सकाळीचे सांजेचे मागणे धाडन आदार दिवन कितल्या लोकांचे भूक तुम्ही थांबयलात. आज परतून जेजू आमकां अनेक पटी म्हणटा की आज पळय भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तां भुजयशात जाल्यार आज कितलो दुखेन आसात. जावं फ्रो तुजे नेबर आज जावं फ्रो तांकां भुरगीं नात, जावं फ्रो तांचें घर अर्द्याक रावलां, जावं फ्रो तांच्या भुरग्यांक काजार जावं ना. आमी तांकां पळय हांशां बुरलांक तांच्या दुखेंत आमी सांगाता मेळ्ळ तांच्या खातीर मातशें कितलें बरें जावन आसा. जायते भुरगीं नाचना आमी परतून परतून खेळून विचारता भुरगीं जावंकूच ना गी, तुका तुज्या भुरग्यांक सयरी कसं मेळूं ना गी, तुमचें घर केदळा घर वकल कितले पुढे आमी जाय म्हणून अशी करण्यो करनात गी. आज आमी सन्मार्गाचे मोठो नियाळ करया. आज म्हजो पेलो, म्हजो भाव, म्हजी भयण, जावं फ्रो म्हजी शेजारी, म्हज्या वाड्या वाड्यांतली ह्या फिरगस कुटुंबांत कोणी कश्टत जाल्यार आमरेच्या वेळार तांच्या खातीर मागा. विशेश दनपार 3 वरांच्या मागण्या तुवें भाग घेता जाल्यार तांचे तर मागा, एक घडी तांचे तर मागा. आज तेन्ना जावं फ्रो तांकां तुमी बुजोवंक शकतात,
जांफ्रो तांकां वसून मेळचें. हांव तुजे तर मागता म्हणून बासुणी दिवन येवची खाली बासुणी दिवची मात्र न्ही, घरा बुरे आपुरबायेन तांचे खातीर मागचे. आज देव आमचे तो ते आशेता एक नितळ काळीज, एक निर्मळ काळीज, एक नवो तीरत्म तुजे भितर काम करचे. आज देव आशेवन आसा. आज मुखार या आणि तुमचो अंधकार दनपराच्या प्रकाशाचं देवाचे तर म्हणजे काळो कान तुमचं उजवाड उदेतलो, काळो कान तुमचं उजवाड उदेतलो म्हणटा. काळो कांत तुम्ही उजवाडा बरी जातल्या आहात. तुम्ही त्या देवाच्या मोगाची भुरगी जाऊन आसतल्या जेदना तुमचे राहिले कष्ट, तुमचे राहिले दुखा, तुमचे राहिले अस्कत काय चेवळा, देव तुमकां निवारण व्हरता. तो तुमकां सांडचो येना त्या वेळा, त्या तुमकां पडोंक तो दिवचो ना मुखार. आणि तुमचो अंधकार दनपराच्या प्रकाशा सारखो जातलो. अंधकार तुमचो अंधकार खंच्या सकत अंधकाराचे सकत आमचे काम केला. जर आम्ही दुखेस्तंभ सयता, आमचो उंडो वांटा, एकामेकांक आदार जाता, जाफ्रो आमच्या वाड्यांत आमच्या फिरगस कुटुंबांत आम्ही एकामेकांक थंय मोगान माये मोगाचे आज गुरुत्व आम्ही दाखयता, एकामेकांचो आदार जावन रावता जाल्यार आज म्हणटा की देवाचे उतार आणि तुमचो अंधकार दनपाराच्या प्रकाशा सारखो जातलो. दनपाराच्या प्रकाशा सारखो जातलो, प्रकाशा सारखो जातलो, सारखो जातलो. म्हज्या मगाचे हांव फाटल्या सुमार वर्सां पयले एका सुवातेर हांव रितीर दिवन आसलो आणि थंय त्या रितीर जावन थोड्या पटी म्हाका कोणाय कॅन्सराक कुटुंबांत आपोवणे दिले आणि हांव गेलो. गेल्या वेळार ते एक घडिल्ले घडीत म्हाका एका त्या कुटुंबाच्यांनी म्हणले की म्हाका त्या दिस भक्तीपण त्या मागण्यांनी केले आम्ही आयल्या. मागीर म्हाका सांगले की ब्रदर ह्या कुटुंबान मागले केलं बापू कॅन्सर पेशंट सॅलरी ह्या वेळार ताच्या सांगा आतां कोणच ना. हांवें सांगलें ताजे मिसेस आनी सगळे आसली त्या सुवातेर ना बरें हर एकान ती मुखार आसा, हर एका सुवातेर आसा, जाल्यार गोवाच्या वयर तिका तया ना. म्हज्या मगाचें आज आमच्या घरांत कोण वळवळतात, रडटात, दुखां गळयतात, ताची दुखां पुसूंक आमी पयल्या सुवातेर सुरवात करया. आमचे कुटाम एक मागण्याचे जावन बांदून हाडीचे जाल्यार पयली सेवा म्हज्या कुटुंबांत आमी दिवंकूच जाय. पयली म्हजी दयाळ करणी म्हज्या गोवाते म्हज्या बायले ते हांव हे करूंक आज पयले स्वतर पयले मेट हांवें काडूंक जाय. जांफ्रो कित्याक म्हणल्यार मागीर हांवें आयकत आसा कळ्ळें की कित्याक म्हणल्यार जेदना काजा जाता ताणें गोवान जायते सतयला, आतां बायल बदला घेवन आसा. म्हज्या मगाचे न्हू आमी बदला घेवच्या तसली जावं नजो. आमी बदला वाणेन बदलातली भाव भयणी आमी जावंक जाय. आमी परिवर्तन जाल्ली जावंक जाय. आज देवाक म्हजे तावन आनी तुजे तावन तितलेंच जायचे. फाटी कितें जालां तें सगळें डिलीट करा, डिलीट करया आमी. कित्याक म्हणल्यार ते आमचें न्ही, तें जावन आसा देंवसरान साहित्य पोटी ताच्या कुतांत्रा द्वारी आमकां ताणें सतयला आसा. परतून तो तोच देंवसार ताचे सगळत परतून आमचे जिवितां यूज करता आसा. म्हणल्यार पळय त्या दीस ताणें तशें केल्लें, त्या काय जाल्यार वेळार ताणें तुका ताणें भायर गेले, तुका मारले, तुजे दुबाव केल्लो, तुजे नांवपाड केल्ले, हे पुरो आमकां उडास हाडयता. त्या खातीर जेजूच्या नांवान सगळें मुखशें. आज जेजूच्या नांवान आमकां कोण दुखयता सतयता तांकां स्विकार करया आनी सुमेज काकूत आमी एकामेकाचेर मागून घेवया. मुखार सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सर्वेस्पर सदांच तुमकां वाट दाखयता. आज आमी दयाळायची जाल्ली वयस जाल्यार एकामेकाचेर आज तांचे दुखां पुसून काडूंक आमी तयार जाता वयस जाल्यार सर्वेस्पर सदांच तुका तुझ्या कुटुंबाच्या सान्याक, तुझ्या पुताक, तुझ्या दुयेक, तुझ्या नात्रांक, तुझ्या सुनेक, जांव्याक सदांच तो वाट दाखयता. कित्याक तुझ्या मागण्याद्वारे ती सगळी अभिषेक आणि आशीर्वादित जातली. मुखार सुके करडे बोईन तुमका दादोशी करतलो आणि तुमचे कुडीक गटाय दितलो. तुमच्या कुडीक तुमका गटाय मेळटली. म्हज्या मग या प्राचीतच्या वेळार या करेजमांत आज आमी प्रत्येक थरान मागता आसतना आज आमच्या कुडीक तसो जेजू गटाय दितलो. तुमची कुडी गळोन गेल्या बरी जाला, हस्क जाला जांफ्रो, तुमी फुल्ल देदोस्पर जाला जांफ्रो. तो जेजू आज तुमकां कोणाकी सणसो येना सोडसो येना. मुखार तुम्ही एके शिंपलेले भागी सारखे जातल्यात. केदीन सुकून वसना तसले जरी सारखे, केदीन सुकून वसना तसल्या जरी बरी तुमचे जिवीत जातले, सुकून वसना तसल्या जरी बरी आमी आज सोमया ते रव्या. म्हणला आमी पेल्या ते माया मोगान जेवया, पेल्यांची दुखां पसून काडया, पेल्यांक केंचे नाका, पेल्यांक दुखोवचे नाका,
त्यांच्या काळजा परतून गायगलच्या बदलाक आमच्या बुजवणेद्वारे आमच्या मागण्याद्वारे साम चॅप्टर 147:3 म्हणटा की फापसाली काळजा बोऱ्या करतला देवा लागी निरंतरी तांची काळजा फापसाला सोम्या तांचे काय बरे कर जेजू तांची गरजो पुरी कर जेजू तांचे दाय दकय जेजू म्हणून निरंतरी माग्या खंडीत जाऊन तो जेजू आज त्यांना आशीर्वादांनी आणि बेसावांनी भरतलो एक गडीभर आमचा हात आमच्या काळजा दौऱ्या आणि माग्या मोगाळा जेजू प्रत्येक तरान एकामेकाचे दयाळेचे करणी करूंक आज आमकां कृपाला बैसूम्या हेरांक गाय करच्या बदलांक हेरांचे गाय पेकोंक म्हाका आज योग्य करणे आदार दी जेजू प्रत्येक तर कुटुंबा जिवितांतच पहिल्यान पहिले मेट काण आज म्हज्या कुटुंबादारांक कोणाय की म्हज्या द्वारे दुखला जाल्यार तांचेले बोगसणाय मागून परत त्यांच्या मोगाक एक जाऊन आणि तांकां बोगसूची कृपा आज म्हज्या जिवितांत म्हाका फावो कर मोगाळा जेजू आयच्या दिसा आमी मागतांव प्रत्येक तरान आज कोणी आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे तणेचो लास्ट स्टेजीर आसात आयसीयूंत आसा तशेंच प्रत्येक तर कोणाचें ऑपरेशन आसा जेजू तांकां राखण सांबाळ मागतांव कोणी पयणार वेचेर आसात कोणाची विजा मुग्दला इंटरव्यू दिवंक वेचेर आसात कोणाची एग्जामी आसा आज तांकां राख आनी सांबाळ सुम्या आमच्या मागूस जाला सगळ्या गरजेवंताक तुजो आशिर्वाद येवन येवंदी तुज्या नांवान आयच्या दिसा तांकां जैत बळ मेळोवंदी सगळें वायट जावन तांकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता उलो दिया तीडे शीडे वेळा जेजू उलो दिल्या जेजू उलो दिल्या कोणी जाऊनी बेपाव नसता भलायकी तुझी पाटी दिता कोणी जाऊनी बेपाव नसता अर्घ दिता आसतना आज सनवारचो मोठो नियाळ करून आम्ही या उपास मागण्याच्या दिसांनी सोम्या सांगत एक जाऊन रव्या आम्ही दयाळ्याची जव्या ह्या दिसांनी पवित्र दैवीक सत्यान भरूया जेजू लागी आम्ही एक जाऊन रव्या दनपाराच्या मागण्या जाता तितली भावभिणी तुम्ही भाग्या तसू जेजू तुमकां आशीर्वादांनी आनी बेसांवांनी भरोवं दी आमेन परच्या डस्टबिनेस आयकुया ते जेजूक अर्ग दिवया प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मगाचे न्हू फाल्यां आयतारा सुदी सावन आसा बाईंदूर फाल्यां देन सकाळी 9 वरांतावन 1 डे सर्वीस आमचे आसतले हिलिंग सर्वीस आराधन अर्गा वकाणे आनी शिकोण भुरग्यां खातीर पिडे वतर विशेष मागणे तशेंच त्या सुवातेर कोणी आसा जाल्यार येवन तुमी जॉयन जावयेत प्रेज द लॉर्ड I'm Priya from Bombay. I wish to share a testimony on behalf of my husband. He was at home for almost 2 years as the passenger cruise liner went on pause mode due to COVID pandemic. We were worried, tense, did not know what next. Then we started attending all the 3 sessions, prayer sessions. My husband had sent a prayer request to Brother Prakash, and Brother Prakash assured us his constant prayers. We daily repeated the word of God, Joshua chapter 1 verse 9, Proverbs chapter 16 verse 2 and 3, John chapter 14 verse 14, Psalms 121. On 29 December 2021, my husband received a call from his company asking to join the job immediately. He was again worried about his medicals, visa, and joining etc. With God everything is possible. All his processing went on very smoothly and on 2nd Jan 2022 he reached the ship safely and joined the work. This was a miracle which took place in my husband's life. As God says, do not worry or be afraid as I am with you. We thank God Almighty for blessing him with his job back. And we thank Brother Prakash and his team for their constant prayer support. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Dev boro dis tiyo.
हांव बुंट वळतावन कार्मेल गोवियस. तोडांबील म्हणल्या कडेन आमच्या जाग्यार आमी बोरवेल घालूंक चिंतिल्ले. बोवारी थंयसर सुमार 20-22 बोरवेल काडल्यार काली दोनांत मात्र इल्लेशें उदक मेळिल्लें. उरिल्लीं पुरा सुकी ड्राई म्हणून आमकां खबर. ब्रदर प्रकाशाक ह्या विशीं मागोवंक हांवें मॅसेज धाडली. तांणी म्हाका मागणें बसायलें आनी जानवाय 7-7 आनी फिलिप्पी घरांक पत्र 4-13 रिपीट करूंक सांगलें. बोर घालोवची जबाबदारी म्हज्या पतीन ताच्या काजिनाक दिल्ली. उदक मेळ्ळ्या उपरांत म्हाका आपय पयलें हांव येना म्हूण तांणी ताका सांगिल्लें. सांजेर 5 वरार प्रारंभ केल्लें काम 8 वरार ताचें फोन आयलें. धाट्टू देडींस उदक मेळ्ळां, वेगीन ये. तुर्तान तो गेलो. बोवारी 750 गूंड बोरां आसात, देखून आमी इल्लें गूंड या म्हूण बगलें. सुमार 730 फीट वेताना सुम्यान कडाप फुटोवन दराळ दराळ मापान उदक आमकां दिलें. मुरयेच्या स्तुती गायन असो उदकच म्हाका आयलो. म्हज्या सोम्यान, म्हज्या देवा, हांव तुका दिनवासतां. अर्गां तुका सोम्यान जेजू, होगळाप तुका सोम्यान जेजू, स्तुती तुका सोम्यान जेजू, महिमा तुका सोम्यान जेजू. ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं. ताका आनी ताच्या पंगडाक सर बरें मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, हांव मंगळूर टावन म्हजे दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे दुवेक एक रियलिटी शो कॉम्पिटिशन आसलें आनी ताका शिल्ड ताप आसल्या वरवीं तें सिंग करूंक ताका कश्ट जातालें. आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आमी ते रिपीट कन्न आसल्यांव आनी देवाच्या आदारान ताणें बरें कन्न सिंग कन्न फस्ट आयलें. दुसरें, तें हायर स्टडीसा खातीर ट्राय करनासलें बायल्या गांवाक आनी ताका बऱ्या कॉलेजीन एडमिशन मेळ्ळें. उपरांत विजा एपॉयंटमेंट आनी डॉक्युमेंट्साचे म्हणून मस्त प्रॉब्लेम जाले आनी आमी देवाचे उतार रिपीट कन्न आसल्यांव आनी ते प्रॉब्लेमी देवान सारके केले. RT-PCR नेगेटीव आयलो. एअरपोर्टांत ताणें लगेजीक लागून इल्ले प्रॉब्लेम केले आनी म्हजी दू मस्त भियेल्लें. आमी ताका दयत दिवन मस्त आसल्यांव आनी मागतल्यांव. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी ताका बऱ्या तरान बेल्जियमाक व्हरून पावयलें. दुसरें, म्हज्या बाबाच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक शेतां. 5 वर्सांचें भुरगें, ताका शेळ कोंकली ताप आनीक कान दूख आसले वरवीं कान व्हांवतालो. ताचे खातीर आमी मागूंक सांगिल्लें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करून आसल्यांव आनी तें भुरगें आतां बरें आसा. येदे व्हडले उपकार केल्ल्याक धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. महिमा तुका जेजू, होगळा तुका जेजू, आराधान तुका जेजू. सांगात आस सगळ्या डिवायन मर्सी टिमाक खातीर आमी उपकार आटयता आनी तांचे खातीर मागता. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हज्या दोळ्यांक कॅटरॅक सर्जरी आसली, त्या खातीर मागोवंक पिटिशन घाल्लें. म्हाका जेरेमिया 17:14 देवाचें उतार दिलें आनी हें हांव सांगत आसलें. सर्जरी करतनाय तेंचो उतरां म्हणत आसलीं. सर्जरी बऱ्या तरान जाली, आतां सारकी दिश्ट आसा. त्या देखून धन्य देवा काळजान थावन अर्गां दिता. थँक्यू जेजस, होगळाप जेजू, डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.